लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप 22. आरोनाक आनी ताच्या पुतांक सांगूक सर्वेस्परान मोइजेसाक फर्मायले, तुमी म्हज्या पवित्र नावाक बेमान करूंक फावना. देखून इस्रायल परजा म्हाका पवित्र भेटो करतात त्यो सगळ्यो मानान लेखतात. हांव सर्वेस्पर. तुमचे सोस्तींतलो कोणूय रिती प्रमाणे अशुद्ध आसतना इस्रायल परजेन म्हाका भेटयलोल्या दान देण्या सरशी येता, ताच्यान आनीक केन्नाच म्हज्या वेदीची सेवा करूंक जायना. पिनकेचे पिनकेक हें पाळूंक जाय. आरोनाचे सोस्तींतल्या कातीची विकोटी पिडा आसलोल्याच्यान वो आंगांतलें भायर सरता ताच्यान तें पवित्र खाण चाखून नजो, तो रिती प्रमाणे शुद्ध जाय पर्यान. कोणूय यादनीक मेल्ले कुडीक तेंकून वो आंगांतलें बी वेतोल्याक तेंकून वो अशुद्ध मनशा जनावराचे कुडीक हात लावन तो अशुद्ध जातलो. हे परी अशुद्ध जाल्लो यादनीक सांज पर्यान तो अशुद्ध उरतलो. आनी अशेंय आसतना ताणें नाल्या शिवाय ताच्यान पवित्र भेटेंतलें खावं नजो. दीस दारेर पडल्या उपरांत तो शुद्ध जातलो आनी तेन्ना ताच्यान तें खावं येत, कित्याक हेंच ताचें जेवण खाण. ताच्यान आपशींच मेलोल्या वो जंगली मोनजातीन मारलोल्या जनावराचें मांस खावं नजो, तो अशुद्ध जातलो. हांव तो सर्वेस्पर. हांवें दिल्या ती शिकवण सगळे यादनीक सांबाळटले, नातर ते गुन्यांवकारी जावन मरतले, कित्याक तांणी पवित्र कायद्याक पाळो दिलो ना. हांव सर्वेस्पर आनी हांव तांकां पवित्र करतां. फकत यादनिकाच्या कुटुंबान तें खाण खावं येत. हाचे भायर तें पवित्र जेवण कोणेच खावंक जायना. यादनिकाशी रावतल्या वो ताणें कामाक लायलोल्या लोकांच्यान पर्यान. पूण यादनिकान विकतो घेतलोल्या वो ताच्या घरांत जल्मल्ल्या चाकराच्यान तें खावं येत. यादनिकाची धूव जी यादनीक न्हय ताचे कडेन लग्न जाल्या तिच्यान तें खावं नजो. पूण घोव मेला वो घोवान सोडल्या आनी भुरगीं नात आनी बापायच्या घरांत आनी ताचे खाल रावूंक आयल्या तिच्यान तें खावं येत. फकत यादनिकाच्या कुटुंबान तें खावचें. ताच्या कुटुंबाचो न्हय ताणें चुकोन तें केलें जाल्यार ताका कळून येतच ताणें त्या जेवणाचें आख्खें मोल आनी त्या भायर ताचो 5वो वांटो यादनिकाक फारीक करूंक जाय. हें खाण पवित्र देखून जांकां खावंक फुटवना तांकां दिवन यादनिकान तें बोश्टावचें न्हय. ह्या वरवीं खातलो गुन्यांवकारी जातलो आनी खास्तीक सांपडटलो. हांव सर्वेस्पर आनी हांव त्यो भेटो पवित्र करतां. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, आरोनाक आनी ताच्या पुतांक आनी सगळे इस्रायल परजेक ही शिकवण दी. इस्रायल परजे मदलो कोणूय वो हांचे मदीं जियेतलो पोरको मनीस एक ओम भेट हाडटा, जावं ती खुशे मोनान केलोली, जावं ती आंगवण पाळचे खातीर, आडलोल्या जनावराक कसलीच खोट आसूंक फावना. ती मानता तसली जावंक खोत नासलोल्या
आनी दादल्या लिंगाचें जनावर तें जावंक जाय. खोत आसलोलें जनावर जायत जाल्यार सर्वेस्पोर ती भेट मानून घेवचो ना. एकताराची ती भेट जायत जाल्यार आंगवण खातीर जावं खोशे मनान केलोली ती भेट मानता तसली जावंक जनावरांक खोत वो मिरी आसूंक फावना. कुड्डे वो थोटे वो सांदे कातरून गेल्ले वो व्हांवता तसलो गाय आसलोले वो कातीक पुळेर वो हेर पिडा आसलोले जनावर सर्वेस्पराक भेटोवचे न्हय. आनी खानबेटेक ते वेदीर केन्नाच हाडचे न्हय. खोशे मनान केल्ले भेटेक पांगळे जनावर हाडूं येत, पूण आंगवणपाळच्याक तें चलोना. पारयो वो आंद बिगडलोलें कापून जावं चेचून वो कशेय पोरी असलें जनावर सर्वेस्पराक भेटोवचे न्हय. तुमच्या देसांत असलें चलोना. पोरक्या मनशा थावन घेतलोलें जनावर भेटोवचें न्हय. ह्या जनावराक खोद आसा आनी तें मानचें ना. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलें, वासरू वो मेंढऱ्याचें पोर जल्मल्या उपरांत 7 दीस आवय सोरशिल्लें ताका कुशीन करचें न्हय. त्या उपरांत खानबेटेक तें चलता. गायेचें वो मेंढऱ्याचें वो बोकडेचें पोर आनी ताची आवय एकाच दिसा भेटोवची न्हय. सर्वेस्पराक दिनवासनेची भेट करतात तेन्ना ती मानता तसली जावंक थारायलोले कायदे सांबाळात. हे भेटेचें मांस त्याच दिसा खावचें, दुसरे सकाळीक दवरचें न्हय. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हजे कायदे सांबाळात, हांव सर्वेस्पर. म्हज्या पवित्र नांवाक बेमान करूं नाकात. हांव पवित्र म्हूण सगळे इस्रायल परजेन मानूंक जाय. हांव सर्वेस्पर आनी हांव तुमकां पवित्र करतां. आनी हांव तुमचो देव जावचे खातीर हांवें तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यात. हांव सर्वेस्पर.